कृष्ण कोणा नांवान कोणा नांवान जेसू नांवान कित्याक आमचे भितर जेसू ना जाल्यार आमी केन्ना बरो आसपाना अमेन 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 हांव मुगे टॉपिकेन भितर वच पयलें न्हू एक पॉयंट क्लियर करपाक सोदिता ओके आमी जायते तेंप जालो जायती वर्सां जालीं आमी रिट्रीटाक वयताय देवागे उतर आयकपाक वयताय की ना जायती वर्सां जालीं न्हू आनी जेन्ना आमी देवागे उतर आयकपाक वयताय आमगे सदां मनांनी आमगे इंटेंशन्स आसताय देवा हांव तुगे उतरा वयता हांव तुगे रिट्रीटाक वयता आनी तूं म्हाका हें दिया म्हणटाय की ना जेसू आयज हांव रिट्रीटाक वयता आयज मुगे बॅडा बरें ना म्हाका पेकोणी दी जेसू आयज हांव रिट्रीटाक वयता म्हाका भुरग्याक हें दी जेसू म्हणटाय की ना बाबडी न्हू हांव मागताय न्हू देवाको मागताय पूण केन्ना बाबडी न्हू हांव एक पॉयंट नोट केला एवरी टायम हांव जेसूको मागताय जेसू हें दी तें दी पूण हांव केन्ना चिंतिला हांव देवाक कितें दिताय काय म्हूण चिंतिला बाबडी न्हू चिंतिला आमी देवाको सगळें मागताय जेसू हें दी जेसू तें दी आनी जेसू इतू मोगाड की तो आमकां दिता बाबडी न्हू हांव खात्रेन सांगपाक सोदतां की जेसू दिता कित्याक जेसू म्हाका जायतें दिलो हांव जें हांव मागलां तें एक आनी एक देवान दिलां आनी जें हांवें मागूंकूय ना फकत मुगे मनान घुंवतालें तेंवूय म्हाका जेसून दिलां इतू तो मोगाड जेसू आमगेलो आमी तें कितें दिलां आमच्या ज्यो संवसारी वस्तू दिवपाक जाताय ज्यो संवसारान वस्तू आहाय त्यो आमी जेसू दिवपाक जाता कित्याक दिवपाक जायना कित्याक त्यो सगल्यो वस्तू देवान रचल्यात आनी देवागेर वचना आमी देवाक कितकोन दितोली जातलो दिवपाकू एक कोणें तुका गिफ्ट दिलो बर्थडेक तो सेम गिफ्ट तूं तेका आयको दितलो तेगे बर्थडेक दितोली सेम गिफ्ट ना पूण आमच्यान एक वस्त दिवपाक जाता आनी ती म्हळ्यार आमगे जिवीत आनी जिवीतूय बाबळिनो कितकोन तें सेम पोसोळपणां तें सेम वायट जिवीत जें आमी जियेता तें जिवीत आमी देवा दितोली जेसू दितोली तेंच डटी जिवीत जें आमगे वायट जिवीत आहा तें देवा आमी जिवीत दितोली जाता दिवपाक ना बाबा भयणीनो जेन्ना आमी जेसू आमगे जिवीत दिवपाक सोदताय तेदो ना जें पातक आमगे आहा जें पातक जें वायट जें नोश्टेपण आमगे कुडीन आहा तें निवळ करून आमी देवा जिवीत दिवपाक जाय आमेन आमेन आयज सॉन 3 दीस रिट्रीट आहा ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आयज फाल्यां पोरां जायते रिट्रीट आमी केले पयलीं पूण देवा केन्ना सांगलो ना जेसू आयज हांव तुका जिवीत दिता देवाको मागिलें देवा एक शॉपकीपर केलो देवा बरें गेलें पूण केन्ना बाब पयलो देवा हांव म्हळ्यार जेसू आयज हांव तुका जिवीत दिता म्हळ्यार बाब पयलीनो कित्याक म्हणना कित्याक आमी देवा भिरांत ना जेन्ना आमी देवा बरें गेलीं देवाको मागिलें जेसून दिलें आनी आमी तें ग्रांटेड घेयला पूण आयज बाब पयलीनो एक तुमकां न्ही एक सोयेक मेळ्ळा आयच्या 3 दिसांनी न्हू तुमी तुमगे देवाक न्हू तुमगे जिवीत दियाय देवा सांगाय जेसू हांव एक पातकी जेसू आनी ह्या पातकान न्हू म्हाका रावपा नाका तुगे उतरान म्हाका बोर जेसू आनी जेसू तुमगे जिवीत एक नवें जिवीत करतलो आमेन करतलो बाबा बरीनो पूण तुमगे भावात आसपाक जाय तुम उतरान आसपाक जाय आनी तिसरे दिसा जे भाशेन एक रिट्रीट काबार जातलो 21 संडे तेन्ना तुमी देवा जिवीत दितोली कित्याक तूं आयज पातकी हाय तूं म्हणटोली जेसू हांव जिवीत फाल दिता फाल म्हणटोली जेसू ना फाल दिना पर दिता अशें कोन्न कोण बाबा भयणीनो आमगे टायम काबार जातलो एक ऑपॉर्च्युनिटी आहा बाबा भयणीनो हे 3 दिसां मोदें तुमगे हातीन आहा देवा जिवीत दिवपाक जाय आनी जिवीत केसोलें तें पातकी जिवीत नाका देवा पूण एक नवें जिवीत एक नोसोळें जिवीत आनी तें जिवीत देवा दिवपाक आमी देवाको मागया जेसू ती आमकां जाणवाय दी म्हूण ती आमकां बळ दी म्हूण जिवीत तूं पेटोवपाक आमेन आमेन सो जेन्ना आयज फाल्यां उतर प्रोक्लेम जातलें तें भाव बोलिनो काळसा लायन घेयाय पयलीं आमी केलें जेन्ना उतर परगूट जातालें तें इश्ट गेलें सकयल्यान गेलें सायडीच्यान गेलें पूण आयज बाब बोलिनो तेशें कोन्न ती मिस्टेक आयको रिपीट करना काय तें उतर एक उतर तुगे काळसान रिगू आमेन आनी जेन्ना देवागे उतर तुगे काळसान रिगतलें तेन्ना जेसू काम करपाक लागतलो आमेन
अमेन. सोजमोला कितें सांगिल्लें तें? जेजू सांगाय, जेजू आयज पयले दीस, आयज तो हांव तुमगे तुमची जिवीत देंवयता आनी जेजू तुमकां जेवूल आपणागे बेगीन घेतलो. अमेन. अमेन. सो आयचे मुगे टॉपिक जावन आसा परफेक्शन इन क्रायस्ट. परफेक्शन इन क्रायस्ट म्हळ्यार कितें? कोण सांगपाक शकता? परफेक्शन इन क्रायस्ट म्हळ्यार कितें? अमेन. सगळ्यांचें जिवीत आमी सगळीं परफेक्ट आहाय? कांय पातोक ना आमकां, आमी सगळीं परफेक्ट आहाय? परफेक्ट नाय आमी? आनी खबर आहा परफेक्ट नाय म्हूण, जाल्यार भाव भयणीनो, आमी आमगे जिवीत एक परफेक्शना वाटेर कित्याक चलोयनाय? आख्खो बायबलान देव सांगता जिवीत बोदलाय, आपणागे वाटेर येयाय भाव भयणीनो. आनी जेसू आनी कांय नाका, देवा आनी कांय नाका, फकत एकूच वस्त जाय, आमगे जिवीत. आनी केसो जिवीत भाव भयणीनो? एकटें मोश्टें जिवीत, एकटें पातकी जिवीत? ना. जेसू जाय एक जिवीत जे आत्मिकायेन बोल्लोलें, जे पवित्रतायेन बोल्लोलें, एसोलें जिवीत देवा जाय भाव भयणीनो. इट्स नॉट इजी. आमकां एक दिसान परफेक्ट जावपा ना, पूण आमी परफेक्शनान भितर सरपाक पयलीं पावल घालपा जाय. आनी पावल घालपाक आमी वायट जिवीत पयलें पयस करूंक जाय. आमगे पोसोडपण घेवन, आमगे वायट चिंतना घेवन, नाटकाय, जेलसी ह्यो वस्तू घेवन आमी परफेक्शना वाटेर चलपाक जावपा ना. कित्याक ह्यो सगल्यो वस्तू सैतानान गेल्यो आनी सैतानान घेवन तुवें परफेक्शना वाटेर वचपाक जावपा ना. फर्स्ट यू नीड टू क्लीन योर सेल्फ, तुगे तुवें आत्मो, काळीज, जिवीत क्लीन करून ते उपरांत परफेक्शना वाटेर चलपाक जातलें. अमेन. अमेन. आनी जेन्ना आमी जेजूक आमगे जिवीत दितोली, जेन्ना आमगे जिविताची आमी नोसोरणी करतोली, तेन्ना आमी परफेक्शना वाटेर भितर सरतोली. कोणा उद्देशी? जेजू उद्देशी. अमेन. ओके, सो आमी स्क्रिप्चरान या. Corinthians chapter 7 verse 1. प्रितीच्यानो, असल्यो वासावण्यो आमकां केल्ल्यो आसात देखून कुडीन आनी ओतम्यान सोगल्या कोतांतली नितळ जावया आनी देवाची भक्ती करून आमची पवित्राय सोंपाटणेक पावया. अमेन. अमेन. प्रितीच्यानो, असल्यो वासावण्यो आमकां केल्ल्यो आसात देखून देवान आमी जायत्यो वासावण्यो केल्यो हाय. अमेन. जायत्यो प्रॉमिसीस देवान केल्यो हाय आनी त्यो प्रॉमिसीस पुरी जाल्याय. आनी व्हडती वासावणी म्हळ्यार सोर्गीच्या राजाची. अमेन. केलो हा न्हू वासावणी देवान की आमी जेन्ना आमगे जिवीत बदलतली, जेन्ना आमी देवागे वाटेन चलतली, तेन्ना आमी देवागे घर मेळटलें, सोर्गीचें राज मेळटलें. ही वासावणी देवान आमी केलो हा की ना? केलो हा. देवान वासावणी केल्या, तो एक देव, तो उतराचो देव, तो ती वासावणी पुरी करतलो. आमगे जॉब कितें आहा? देवान आमी वासावणी केली पूण घराको बसून रावपाचें? उतर पाळनासतना, देवागे उतर वाचनासतना, देवागे उतरान भितर सरनासतना घराको बसून रावपाचें? ना. ती वासावणी पुरी जावपाक आमी आमगे जिविताची नोसोरणी करपाक जाय. कितको नोसोरणी करपाक जाय? कुडीन आनी ओतम्यान सोगल्या कोतांतली नितळ जावया. कुडीन आनी ओतम्यान सोगल्या कोतांतली नितळ जावया. कुडींतली आमकां कितको नितळसाण मेळटली? सगल्यो वायट वस्तू सोड भाव भयणीनो. आमच्या भितर जायत्यो वायट वस्तू आसताय. आमकां दिसता आमी देवा बरी आहाय, ओय आमी देवा बरी आसताय, पूण आमी त्यो वायट वस्तू घेवन आसताय. कुसळेपण, गजाली, गॉसिप्स, जेलसी, नाटकाय ह्यो वस्तू आमगे भितर आसताय. जेन्ना आमच्यो सगल्यो वस्तू भायर मारतली, तेन्ना आमी आमगे कुडीची नोसोरणी करपाक पावतली. अमेन. तेच भाशेन देवान आमकां कमांडमेंट्स दिलो हाय. ते कमांडमेंट्स जेन्ना आमी सारके वाटेन पाळटली, तेन्ना आमी कुडीची नोसोरणी करपाक पावतली. ओतम्याची नोसोरणी. देवान आमकां फ्रुट्स दिल्याय, ओतम्याची पवित्र फळां. जेन्ना ती आमगे पवित्र फळां आमी कुडीक लायतली, आमगे ओतम्या लायतली, तेन्ना आमच्या ओतम्याची नोसोरणी जातली. अमेन. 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 आनी देवाची
भक्ती करून आमची पवित्राय सोपाडणेक पाव कितकोन देवाची भक्ती करून आनी देवाची भक्ती करपाक कित करपा पडटले ओतम्यान नितोळ जावया आमगे कुडींतल्यान आनी ओतम्यांतल्यान आमी निवळसाण घेल बगर आमच्यान देवा बसूं जायना देवाची भक्ती करूं जायना आमी ती भक्ती घेल देखून जाल्यार न्हू ती देवा बरें पावपाना बाबा भयणीनो कित्याक आमी एक मेळे काळीज घेवन ती भक्ती करताली आनी तेसू भक्ती देवा नाका देवा जाय एक पवित्रायेची भक्ती आनी पवित्रायेची भक्ती फकत आमी करपा पावतली जेन्ना आमी कुडीची आनी ओतम्याची नोसोनी करतली आमेन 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 फिलिपियन्स चॅप्टर 3 verse 12 to 14 हांव शेवटाक पावलो वो सुकून जालो म्हूण समजूं नाकात ना हांव इनाम जिखूंक वचूंक धांवत आसा कित्याक ह्याच पासत जेसू क्रिस्तान म्हाकाच शिकून घेतला बाबा भयणीनो जिखलो म्हूण समजूं नाकात समजून हांव मुरगोटना पूण इतलें सांगता पाटी सोडना तें विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावन सगळ्या म्हज्या पोडान नीट शेवटाक हांव धांवून वेतां जेसू क्रिस्ता सोबें वयर स्वर्गार इनाम जिखूंक देव आमकां आपयता तें इनाम म्हजो शेवट आमेन आमेन हिंगा पॉल कितें सांगता पॉल एक देवागे मनीस आसलो न्हू देवागे मनीस आसलो तें जायतो देवागे भाव केल्लो पूण तो कितें म्हणटा हांव शेवटाक पावलो ना आपूण शेवटाक पावलो ना म्हणटा पूण आम कितें भाव भयणीनो आम आजून देवा खातीर कांयच केलो ना आमगे जिवीत बदलो ना पूण आम दिसता आमकां तें सोकीराज मेळटलें कितकोन भावा भयणीनो पॉल इतलो भक्तिवंत जावन इतलो पवित्र मनीस जावन म्हणटा आपणान आजून शेवटाक पावपाक आजून कांयच केलो ना जाल्यार आमी कितकोन चिंतताय की आमकां सोकीराज मेळटो म्हूण कांय कोण आसतना कित्याक आमगे तें मोती नाहा जेसू न्हू बक्षितलो जेसू न्हू मोगाळ दिव जेसू मोगाळ दिव पूण जें देवान सांगलां तें कोणासतना देव सोडीचें राज दिवपाना बाब भयणो जें देवान बरयलो हा जें देवान सांगिलां कोर म्हूण तें केल बगर देव सोडली राज दिवपाना तो म्हणटा आपूण आजून धांवत आसा परफेक्शनान धांवत आसा तो म्हणटा आपूण परफेक्ट जालना पूण आपूण धांवत आसा आनी आपूण तो जे परी आपणा स्वर्गीराज मेळटा तेन्ना पासून आपूण धांवतलो पूण आमी आयज बर करताय आयज रिट्रीटा येयली देवागे उतर आयकिलें गारगेली आयज मातशें बर करतली फाल बर करतली आनी आयकोणें सेम वस्तू पातकाच्यो कुसरेपण वायट ह्यो परत आमी त्यो सेम वस्तू करताय बाब भयणीनो कित्याक आमकां तें परफेक्शनान वचपा नाका आम सगळें आयतें जाय पूण बाब भयणीनो इफ पॉल इज रनिंग बिहायंड परफेक्शन जाल्यार आमी धांवपा जाय कित्याक पॉल एक व्हडतो मनीस आसलेलो देवागे उतरान चलपी मनीस आसलेलो इफ तो म्हणटा आपूण स्वर्गीराजाक पावल म्हणटरी आपूण शेवटाक पावल म्हणटरी आपूण जैत जातलो आमी आमगेलें तें सेम आसपा जाय आमकां देवागे स्वर्गीराज मेळ बगर आमी असोच रावपा जाय देवागे उतरान असोच रावपा जाय आनी त्या देवागे उतरान वचपाक आमी आमगे जिविताची मोसोळणी करपा जाय आनी तेन्ना आमच्यान म्हणपा जातलें की आमी परफेक्शना वाटेर आहात आमेन आमेन 1 John chapter 2 verse 5 पूण ताच्या उतराक पाळो दिता ती देव आमचो कितलो मोग करता तो संपूर्णायेन वळखूंक पावला ह्याचेच वरवीं आमी ताचे सोबे आसा म्हूण आमकां कळोन येता म्हाका न्हू ही बस बहुत दिसता कित्याक खबरात देव सांगता पूण ताच्या उतराक पाळो दिता ती देव आमचो मोग करता देव आमचो मोग करता तो संपूर्णायेन वळखूंक पावया बाब भयणीनो जेन्ना आमी देवागे उतर पाळटाय जेन्ना आमी देवागे उतराक पाळो दिताय तेन्ना आमी देवा सांगताय देवाक तूं आपणागे मोग करता आनी जेन्ना आमी देवागे उतर मानून घेयनाय तेगे उतर नाकारताय तेन्ना आमी देवा सांगताय देवा तूं आपणागे मोग करना उलटा करचोया सेंटेन्स उलटा करूया
आमी जेन्ना आम म्हणटाय देवा तूं आपणा मोग कोन्ना देखून आपूण तुगे उतर आयकना बा भयणीनो देवान आनी आमकां केसो मोग दाखोवपाक जाय लास्ट संडे स्टेलोशान सांगिल्लें देवा की तूं कोश्ट पडल्या खुर्सार मेल तेदो ना तो आमचे पासून खुर्सार मेलो इतू सोशिल्लें आनी दाखयलो तो आमचो कितलो मोग करतो हेच्या भायर आनी तुमकां आनी मोग कितें दाखोवपाक जाय जीव दीन आनी कितें मोग दाखोवपाक शकता आमच्या मोग लास्ट उक्तापो करपाक जाता म्हळ्यार जीव दीन आनी तेंय जेजून केलें आनी कितको तो मोग उक्तापे करतलो इतू मोग कोन्न देखून आमी देवागे उतर पाडपाक वचनाय कित्याक बाबा भयणीनो कित्याक इतू मोगार जेजू नाकारताय बाबा भयणीनो जो खुर्सार मेलो इतू खूब सोशिल्लें बाबा भयणीनो तेगेलो मोग आमी कित्याक नाकारताय आयज ते सांगतात ताच्या उतराक पाळो दितात ती देव आमचो कितलो मोग करता तो सोपुर्णायेन वळखूंक पावयात जेन्ना आम देवागे उतरां मान दिताय तेन्ना आम देवा सांगताय वय देवा आमकां खबर आहा तूं मोग करतलो आमचो इतलें न्हू आम तेवूय वळखूंक पावताय की हाचेच वरवीं आमी ताका आसांव जेन्ना आम देवागे उतर पाळनाय जें देव सांगता तें आम आयको सोदनाय तेन्ना आम कळटा की आम देवा बरें नाय म्हूण कित्याक जेन्ना आम देवा भितर आसताय आम देवा वांगडा आसताय तेन्ना आमी देवागे उतर पाळटाय पूण जेन्ना आम देवाशी पयस आसताय देवागे मोगासून पयस आसताय तेन्ना आम देवागे उतर नाकारताय आमेन आमेन सारकें बाबा भयणीनो आमकां जेजू फिजिकली दिसती पडना आनी आम जायफाट म्हणटाय आम जेजू मोग कोत्ताय आमचो जायफाट म्हणटाय जेजू आपणा मोग कोत्ताय देव हिंग सांगता जेन्ना तूं आपणागे उतरां पाळ दिता तेन्ना आपूण तुज मोग कोत्ता आमेन आम चिंताय आसतली आनी तुमगे ते क्वेश्चनाक वचोय जावपा जेन्ना आम उतरां पाळ दिताय तेन्ना आमचो देव मोग कोत्ता आमेन आनी तेन्नाच आम तेजे वांगडा आसा म्हूण आम सोजमोन येता पूण जेन्ना आम उतरां नाय बाबा भयणीनो आम देवागे मोग नाकारताय आम देवा वांगडा आसनाय आनी तेन्ना आमगे जिवितान एक आनी एक प्रॉब्लम येयत रावता तेजे फाटल्यान देवा बरी येताय देव प्रॉब्लम सॉल्व कोत्ता आनी तो सेम देवा विसरताय कोत्ताय न्हू बाबा भयणीनो जेन्ना देवान आम कितें दिलें ते गिफ्ट घेताय आनी मागीर जेजू सांगताय जेजू बाय आं आनी मागीर आयको प्रॉब्लम येयलो म्हणटी तेन्ना देवा बरें येताय कितू पण आम देवागे मोग नाकारताय बाबा भयणीनो नाकारताय की ना नाकारताय मोगाल देव तो बाबा भयणीनो आम कितलीय बारकी आसून देखून तो आमचो मोग करीत आसा पूण आमी तेगे रोचना जाय तो मोग वळखूंक पावनाय इतू दारूण काळजा मनशां आमी 1 Peter chapter 5 verse 10 देव तुमचो चड मोग करता ताणेंच तुमकां क्रिस्ताचोवे सासणाचे मोहिमेक आपयल्यात तर मातसो वगत तुमी कश्ट दोग सोंसल्या उपरांत तोच तुमकां नव्यान समाधान करतलो तुमकां तीर आनी गोट करून सांबाळटलो आमेन देव तुमचो चड मोग करता की ना देव आमचो जायतो मोग करता आमचो मोग करता तो खुर्सार मेला आमेन विस्वास दाव आमी न्हू की जेजू आमच्या मोगा पासत खुर्सार मेल म्हूण न्हू जेन्ना आमी न्हू आमगे वायट जिवीत सोडटाय आनी नवे जिवितान येता न्हू इजी न्हू बाबा भयणीनो जेन्ना वायट जिवीत सोडटा आनी एक नवे जिवितान येता इट्स नॉट इजी बाबा भयणीनो कित्याक इजी न्हू कित्याक जेन्ना आम वायट जिवितान आसताय सैतान आमकां न्हू हेल्प करता कोर वायट जिवीत जिये वायट जिवीत तो आमगे सपोर्टान आसता तो आमकां आख्खो सरावंड करता कोर वायट जिवीत पूण जेन्ना आमी डिसिजन घेताय की आमी हें वायट जिवीत सोड एक नवे जिवितान भितर सोदतली तेन्ना देंवचार ताळण्या घालपा येता आनी जेन्ना देंवचार ताळण्या घालपा येता तेन्ना आमकां कश्ट दोग सोंसपाक पडटाय आनी पडटाय म्हळ्यार पडटाय कित्याक जेजू सांगता कश्ट दोग सोंसपाक पडटले म्हूण आनी पेद्रू भाशेन पेद्रू जेन्ना उदकाचेर चलतालो जेन्ना तेगे दोळे देवाचे आहलोले तो कॉन्स्टंट तो बरो करून चलतालो पूण जेन्ना तेगे दोळ उदकाचे गेले तेगे भावाक देंवलो सेम थींग बाबा भयणीनो
आमगे जिवीत चेंज केलें, बाकी जिवीत सोडलें आनी आमी नव्या जिवितान भितर येयली आनी उतरान समज आमी नाय जाल्यार देंवचार ताळयो घालपाक येतलो आनी आमगे दोळे देवाचेर तीर नाय जाल्यार आमी सकल पडटली की ना जे भाशेन पेद्रू पडलो ते भाशेन आमी सकलां पडटली कित्याक आमगे दोळे संवसाराक वयतले आनी देवाचे वयर दोळे आमगे हालतले पूण तें जावपा नाका म्हूण आमी उतरान रिगो जाय आमी उतरान वचूं जाय कित्याक जेजू म्हणटा आपूण सोद वाट आनी जिवीत आनी तोच वाट तयार करता बाबा भयणीनो परफेक्शन इन क्रायस्ट हेंच बाबा परफेक्शन इन क्रायस्ट म्हळ्यार हेंच देवागे उतरांतल्यान चलपाक जेन्ना जिवीत आमी चेंज केलें परफेक्शना वाटेर आमी येयली एक पावटो गायलो येतलो सैतान ताळयो घालपाक आनी समज आतां देवसाचे दोळ मारलो आमी पडटली पूण आमी जेजू तुज्या नांवान सैतानाक फटायता अशें म्हूण मुखार गेली जाल्यार आमी सैतिवून जातली आमेन आमेन कश्ट घेतलेच पूण तेच बारा देव सांगता कश्ट सोंसल्या उपरांत तोच तुमकां नव्यान समाधान करतलो तुमकां तीर आनी गोट करून सांबाळटलो आमेन आमेन आमगे काम फकत कश्ट सोंसपाचें उपरांत देव सांगता आपूण तुमकां तीर आनी गोट करतलो सो देवान आमी तीर गोट करचे पासून आमी स्ट्रॉंग रावपाक जाय उलो देव करतलो पूण आमी समज फर्स्ट स्टेप घेयले म्हणटरी तेन्ना आमी सकल पडली जाल्यार देवा आनी चान्स मेळपाना आमकां तीर आनी गोट करपाक आनी समज आमी देवान आमच्या जिवितान आमकां गोट आनी धीर केलो जाय जाल्यार जेन्ना आमी फर्स्ट स्टेप मारताय तेन्नासान आमगे दोळे देवाचेर आसपाक जाय देवाच्या उतरान आसपाक जाय तेन्ना जेजू आमकां धीर आनी गोट करतलो कित्याक जेजू सांगता कश्ट तोच तुमकां समाधान करतलो पयले कश्ट सोंसपाक पडटले त्या उपरांत तो आमकां समाधान करतलो सो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां तुमगे आतां जिवीत बदलतली की ना पातकान रावतली बदलतली जेन्ना तुमचें जिवीत बदलतली बाबा भयणीनो कश्ट दोग येतले भिवपाक गरज ना देवागे उतरान आसा देवागे उतरान भितर दीप आसा आनी देव तुमकां रस्तो करतलो आमेन आमेन आनी तुम समज उतरा भायर आलोली जाल्यार सैतान रेडी आसतलो तुमगे मन तुमगे तो आत्मो ओडून व्हरपाक आनी तुमच्या हातीन डिसिजन ना तुम सैताना येवकार करतली वो जेजू येवकार करतली आमेन मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 48 म्हणटोच जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोपून तशीच तुमी सोपून आमेन तूं कितें सांगताय ना जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोपून तशीच तुमी सोपून जाय पूण आमी सोपून जावपाक वयताय आमगे जिविताची नोसोणी करपाक वयताय ना बाप इतू सोपून पूण तेगे भुरगीं सोपून जावपाक सोदनाय तेगे भुरग्यांक तेंच कसापिटा जिवीत जाय तेंच पातकी जिवीत जाय देव सदांच आमगे काळजाचेर टक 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 करता जिवीत बदलाय पूण आमी जेजू तुगे हांव एक आयकना म्हाका आपणा जिवीत जायतें जाय संवसारी जिवीत जाय अशें हांव देवा रिस्पॉन्ड करताय आनी मागीर प्रॉब्लम येयली म्हणून देवा बरें येताय रिस्पॉन्ड केलें त्याच देवा बरें येताय कित्याक खबर आहा देवा कितें आनी खंयचो रस्तो ना आनी तेंच अप्लाय सगळे सिट्युएशनां जावपाक जाय देवा गिरेत खंयचो रस्तो ना आनी तेका लागून आमी देवाचे वाटेन चलपाक जाय परफेक्शना वाटेन चलपाक जाय आमेन आमी चिंताय बाबा भयणीनो की आमी परफेक्ट आहाय आमी रिट्रीटा येताय घराको वयताय आवय आमी रिट्रीटा गेलोली आमी परफेक्ट आहाय अशें आमी चिंताय पूण ना बाबा भयणीनो जे मेरेन आमी रिट्रीटा गेली देवागे उतर आयकिलें आनी ते काळजा लायन गेले ते बगोर आमी परफेक्ट जावपाक वचनाय आमगे आत्मो बाबा भयणीनो आमी देवाक कांय दिवपाक जायना फकत ती आमगे जिवीत दिवपाक जाता एक देवान एक सोबीत जिवीत आमकां दिलां जेन्ना हांव संवसारान येताय आमी बरी सोबीत आसताय ओके एग्जाम्पल तुमी कोणाक असो आयदन घेयला एक युटेन्सील घेयला ओके ते युटेन्सील बरें नितळ आहलोलें तें तूं यूज करता आनी तें चिकला युटेन्सील तेका आयको दिता तें मनशाक बरें दिसतलें तें बरें निवळ आहलोलें आनी तूं दिता त्या दोळांत चिकला दिता बरें दिसतलें दिसपाना सेम थिंग बाबा भयणीनो देवान आमकां एक सोबीत जिवीत दिलां
सोबीत आमी नितळ निवळ पवित्रकायेन हे संवसारान भितर सरले आमी जेन्ना वयता तीच पवित्राय घेवन वचपाक जाय जाल्यार कित्याक आमी चिकलान वचपाक जाय कित्याक आमगे आत्मो एक पातकी आत्मो घेवन वचपाक जाय जेन्ना देवान आमकां तूं पवित्रायेन धाडल्याय आमी पवित्रायेन देवा बरें वचपाक जाय आनी तेन्ना आम स्वर्गीचें दार ओपन जातलें कित्याक थिंगा जागो पातक्यांक जागो ना आतां संवसारान पातकां कोत्ताय संवसारान आमगे एक चान्स आसता आपल्या जिविताची नोसोनी करपाक आनी तेन्ना तो चान्स आमी उजार करपाक जाय आमचे जिविताची नोसोनी करपाक आनी ती नोसोनी केली आमगे जिवीत बदललें देवाक जाय ते भाशेन आमी चल्लीं तेन्ना आमी तयार आसताय जेजूगे मोहिमा चोवपाक आनी मोहिमा म्हणल्यार देवाचें सर्गीचें राज आमी धाकटे वस्तू करून बाबा भयणा आमी दिसता आमी सगलें केलां एब्राहम तेका आपणागे पूत देखून भेटोवपाक पडलो तें म्हणपाक जातालें जेजू तुवें आपणाक इतू वस्तू सांगिल्ल्यो हांवें सगलें केलें आतां आपूण शांत बसता आपणा खबर आहा आपणा स्वर्गीराज मेळटो म्हणून तर जें देव तेका सांगतालो एब्राहम एक आनी एक कोत्तालो की ना काय देवा केन्ना ना म्हणलें ना तो कोत्तालो तें म्हणपाक जातालें जेजू आपण इतू वस्तू केल्यो आतां आपूण रेस्ट घेता आतां आनी आपूण कांय करना आपणा स्वर्गीराज मेळटलें तें म्हणना बाबा भयणो कित्याक देवाची बाबाट आसलोलो ते देवाची भिरांत आसलोली पूण आमकां ती भिरांत ना आम फकत तितल्या उतरांचेर नाय की देव आमकां स्वर्गीराज दितलो कितकोन बाबा भयणो एब्राहम तूं देवागे मनीस जायन तें जें देवान तेका सांगिल्लें तो करीत गेलो करीत लास्टाक आपणागे चेड्या देखून तो भेटोवपाक गेलो समज तो देवागे उतरान इतू ओबिडियंट आसपाक जाता जाल्यार आमी जे संवसारान आमी कांयच केलें ना अजून देखून कांय केलें ना अजून आमी एम्प्टी वेसल्स आहाय जाल्यार आमकां कित्याक आमच्यान कित्याक करपाक जायना कित्याक बाबा भयणो आमी देवागे मोग अजून चोयल ना आमी देवागे सॅक्रिफायस देवान आमकां दिल्या कुर्सार मरोन ती आमी अजून फील केलो ना समज आमगे कुर्सार मेली न्हू तेदो आमकां कळटलें ती दूख कितली पूण ती दूख न्ही आमी आजून जेजूगे वळखुपाक पावलो नाय तेका लागून आमी सेम पातकी जिवीत जियेताय बाबा भयणो ते भाशेन जॉब नोआ तें जायत देवान सांगिल्लें आनी तें केलें कित्याक केलें बाबा भयणो बिकॉज तेका खबर आहली तो एकलो देव आनी तोच वाट स्वर्गीराजान वचपाक पूण आमकां दिसता देवा भायर आमकां आनी जायत्यो वाट आहाय म्हूण इफ दॅट इज युअर थिंकींग तें तुमगे चिंतप आसा जाल्यार बाबा भयणो कांय मेळपाना कांयच मेळपाना बाबा भयणो आनी ती नॉलेज आनी जाणवाय मेळपाक तुमी देवागे उतरान लिपपाक जाय आनी तुमी देवागे उतरान रिकोल म्हणटी तुमकां देव तुमकां सांगतलो एश करपाक जाय तेश करपाक जाय पूण ते उतरान रिकपाक आमी आमगे जिवितान नोसोनी करपाक जाय बाबा भयणो आमकां दिसता आमी केलें म्हूण पूण कांय केलें ना बाबा भयणो आमी जिवितान नोसोनी केलो ना देखून हांवें स्टार्टींग टॉपीक घेवचे पयलीं तुमकां सांगिलां की हे 3 दीस आमी एक व्हडते भाशेन यूज करुया म्हूण कितकोन यूज करुया देवाको दी म्हूण मागोन न्हू पूण देवा आपूण तुका दिता आपणागे जिवीत दिता म्हूण आमी हे 3 दीस यूज करुया म्हूण कित्याक इतले रिट्रीट आमी केले रिट्रीटार येयली देवाको मागिलें देवान दिलें घार गेली आयको न्हिदोली नेक्स्ट संडे येयली देवाको मागिलें देवान दिलें सेम प्रोसिजर पूण आतां न्हू बाबा भयणो आतां टायम दुसरो आहा आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी तुमकां आहा तुम चिंताय तुम देवागेर वचपाक जाय वो सैतानागेर वचपाक जाय तो तुम परफेक्ट जावपाक वचपाक जाय वो तुमकां इम्परफेक्ट जावपाक वचपाक जाय तें कित्याक आमगे काम देवागे उतर तुम परगट करपाचें तें काळजार लावन घेवन जिवीत नोसोवपाचें काम तुमगेलें एक कॅमला तोड्याक व्हरपाक जाता उदक पिवपाक पूण तेका उदक पिवपाक तोंड तेगे तितून घालपाक जाता ना उदक तेणें पिवपाक जाय सेम थींग बाबा भयणो जेन्ना आमी उतर परगट कोत्ताय न्हू तें जिवितान लावन घेयाय कित्याक तें उतर आमगे संवसारी उतर व्हडलो उतर न्हू तें जें देवागे उतरान बरयलो आहा तें उतर आमी परगट कोत्ताय आनी तें आमी विसरलें की तें पवित्र उतर म्हूण हें सगळीं उतरां आमकां बरें दिसताय पूण देवागे उतर आमकां कठीण दिसता आनी तें उतर आमी सोडून दिताय पूण आयज एक डिसिजन घेया की आमी ही मिस्टेक आयको करपा ना
ज्या मिस्टेक केल्या हितून सेम पातकान जिवीत रावन सेम जिवीत पातोक करीत रावला ते चेंज करूया भाव भयणीनो. परफेक्शना वाटेन चलपाक ट्राय करूया. आनी देव जे देवान तुमकां जी देवागे वस्तू तुम आजून चोयल नाय, जी देवागे मोहिमा तुम आजून चोयल ना, ती मोहिमा तुम चोयतली फकत जिवीत चेंज केले उपरांत, जिवीत देवा भेटय उपरांत. बाकी जिवीत सोड एक नवे जिवितान भितर सोल उपरांत तुम ती मोहिमा चोयतली. आनी ती मोहिमा न्हू भाव भयणीनो वंडरफूल. ही संवसारी न्ही कांयच न्ही, पूण ती जी मोहिमा मेवता न्हू जिवीत देवाक दीन जिवीत चेंज करून बाकी जिवीत उसळेपण ही सगळें वायट जिवीत सोडून जे आमी जिवीत देवाक दिता न्हू ते उपरांत जी खुशालकाय मेळटा न्हू ती व्हडली खुशालकाय, ती कित्याकूच कंपेर जायना. आनी हें म्हूण हांव विस्वासता की तुमी म्हजेर विस्वास करपा न्हय, ब्रदराचेर विस्वास न्हू पूण देवाचेर विस्वास दवरून आपूण जिवीत आपणागे जिविताची नवसोटी करूंक वयतो म्हूण तुमी एक पावल घातो म्हूण हांव विस्वासता. आमेन, आमेन, आमेन.